पालिका वेंचणुकेत सांखळे पालिकेचेर भाजपा पुरस्कृत पॅनलाक पूर्ण भोवमत मेळ्ळें। सगळ्या वॉर्डांनी उमेदवारांची जैत निश्चित आसा असो विश्वास मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी भाजपेचे प्रदेश अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडेन उक्तायला। बुधवारा सांखळे घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत भाजपा पुरस्कृत पॅनल जाहीर केलें। ह्या वेळार भाजपा पुरस्कृत पॅनलाचे उमेदवार हजर आशिल्ले। आमचे 10 उमेदवार हे सक्षम उमेदवार आसा। प्रत्येक वार्डात तांचे काम आसा आणि प्रत्येक वार्डात सगळ्या लोकांपर्यंत पावल्या। सांखळेंतल्या सगळ्या लोकांक माझी रिक्वेस्ट आसा, तुम्ही सगळ्यांनी हे भारतीय जनता पार्टीचे उमेदवार माझ्या नेतृत्वाचेर विश्वास दवरून तुमचे वैयक्तिक काम आसतलें किंवा तुमचे बाकीचे सगळे सांखळे डेव्हलपमेंटाचो विकास तुम्ही जर एकंदर सांखळे शहर 2012 पासून 2022 पर्यंत जर पळयत जाल्यार खऱ्या अर्थात तुमकां सांखळेंतलो विकास सांखळेंतलो डेव्हलपमेंट तुमकां पळोवपाक मेळटा। आणि होच डेव्हलपमेंट फुडें व्हरपा खातीर आमी पुरस्कृत केल्ल्या सगळ्या उमेदवारांक तुम्ही भरघोस मतां मारची, तांचेर विश्वास दवरचो आणि निश्चित रित्या परत एकदा आमकां सांखळेंतल्या लोकांची सेवा करपाची म्युनिसिपालिटीच्या निमित्तान सगळ्यांनी संधी दिवची। तुम्ही सगळे सांखळेकार आमचे सगळे जाण दितले हाची अपेक्षा करता। म्हाका विरोधकांचेर उलोवपाचें ना, कारण कामाच्या रुपात आमी आमचें काम हे सातत्यान सांखळे ह्या परिसरांत दाखयलां। काँग्रेस हांगासली सबसेल कार्यकर्तेच सोंपलेले आहा म्हणपाक काय हरकत ना। तेंच्यांनी आपल्याच बायलेक आपल्याच भयणीक हांगासर उबे केल्ले, आपल्याच चेडवाक हांगासर उबे केल्ले आसात। काँग्रेसीन हांगासर खंयसरूच म्हणजे कार्यकर्त्यांक वाव ना म्हणून काँग्रेसचे कार्यकर्ते स्वताहून भारतीय जनता पार्टी कडेन येवपाक लागलेले आसात। स्वताहून भारतीय जनता पार्टीक सांगपाक लागलेले आहा की आमचो तेंको तुमकां आसा, आमचो तेंको भारतीय जनता पार्टीक आसा, आमचो तेंको तुमी उबे केल्ल्या उमेदवाराक आसा। आणि म्हणून तर अशा पद्दतीन आमकां खूब बहुमतात भारतीय जनता पार्टीक हांगासर विजय मेळटलो हाची म्हाका खात्री आसा। आणि निश्चित रित्या परत एकदा हांव सगळ्या सांखळेकार म्हज्या भाव आनी भयणींक म्हाजी रिक्वेस्ट आसा, तुम्ही सगळ्यांनी भारतीय जनता पार्टी खातीर भोवमतान आमच्या उमेदवारांक निवडून हाडचे। हांव वैयक्तीक जरी तुमच्या पर्यंत पावलो ना, आमचे सगळे उमेदवार तुमच्या घराघरापर्यंत पावतले, सगळे उमेदवार तुमकां वैयक्तीक भेटगाठ घेतले। तुम्ही सगळ्यांनी म्हाजेर विश्वास दवरून परत एकदा भारतीय जनता पार्टीच्या पुरस्कृत केल्ल्या उमेदवारांक भोवमतान निवडून हाडचे। म्हाका खात्री आसा 10चे 10 उमेदवार भारतीय जनता पार्टीचे निवडून येतले।